Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the sun sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last, he has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say. जमलेल्या सोमेस्तांक व्हेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल. उलयना नगे म्हजेडे कशी आसा सगळीं? कशी आसा सगळीं? हाय हॅलो आवाज येतना. हाय हॅलो कशी आसात सगळीं? हांव बी बरो आसा. कोण नाही सारुणा मात्र कोण कितेंय जावं मोगाचें न्हू. व्हरतो संतोष व्हरती ददोसकाय या सोबीत 5व्या वातावरणामध्ये एक संभ्रम उठला. थोडो संभ्रम म्हणयत सोजा गेल्या कुटुंबाक एक व्हरतो संतोष. जेजून आपले मांस आनी रगत आम्हा सोमेस्तां खातीर दिले. आमचे पातकांतावन सोडून मेळचे खातीर आमकां दिले. आनी आयच्या दिसा विलोना आनी रिशा जेजूक एका सैर्याक तांणी आपल्या काळजांत पयल्या फावटी सेवला. खंडी जावन व्हरतो संतोष व्हरती ददोसकाय आयच्या दिसा या कुटुंबाक जाल्या. मोगाचें दीस वो आयचो संतोषाचो देवान आमकां व्हडा दबाजान दिवचो. खंडी जावन देवाक अर्गां स्तुती करचो. ताच्या उपकारांक अर्गां पाठोवचो. दीस वो आयचो विलोना आनी रिशा तांच्या जिन्या बराबर उडास दवरचो. दीस वो आयचो विलोना आनी रिशा आनी हांच्या पयल्या कुमगाराचो. जमलेल्या सोमेस्तांक मोगाचो स्वागत हांव मागता. पयले हांव उलो दिता विलोना आनी रिशा हांच्या जल्मदातारांची तांच्या आवय बापायची. विलोनाचो डॅडी आसा बनिफास. तशेंच विलोनाची मम्मी आसा विल्मा आनी धाकटो आसा विपिन. तशेंच रिशाचो डॅडी आसा बॅप्टिस्ट. मम्मी आसा रेनिटा आनी भाऊ आसा रियोन. तुम्ही 6 जणांनी फुडें सरचे. ताळयांच्या बराबर संगीताच्या नादान या मठवाक तुमचो प्रवेश दिवचो. मोगाच्या ताळयो आमी पेटया. मोगान या गोड जोड्यांक स्वागत आमी करया. परजळची तारा नक्तिरा आयच्या दिसा जेजूक पयल्या फावटी तांच्या काळजांत तांणी सेवला. खंडी जावन व्हरतो संतोष व्हरती ददोसकाय तांकां जाला. प्रोग्रामाच्या पयलें हांव तांकां मेळ्ळो आनी तांच्या तोंडार त्यो आसो तो उल्हास येदोळसो म्हाका दिसून आयला. कितेंय वेळुबाड करचो नाका. हांव उलो दितां विलोना डिसोजा तशेंच रिशा डिसोजा. तुमी दोगांयनी सांगाता येवचें
आणि या वेदिक या माटवाक तुम्ही प्रवेश घेऊन सो मोगाच्यानो आता आम्ही काय दक्षिण करूंक ना जोर थाळयो पेटूंक आसात आणि या दोगांय परजळच्या थारांक या माटवाक आम्ही या संगीताच्या नादान थाळयांच्या आवाजान स्वागत करूया. विलोना आणि रिशा कशी आसात? बरी आसात. कशें बघून आसा? हाऊ डू यू फील नाव? जेजूक पहिल्या पावटी तुम्ही काळजान सेवला कशें बघून आसा? जेजू काळजांत आयला ओरतो संतोष जाला खंडीत जावन हांगासर या संभ्रामाक मस्त जाण आयल्या तुमच्या मोगान. एक पटे हाय करी हांगे तांकां दोगांय हाय करी हांगे हाय. यस देव बरें करूं. मोगाच्यानो या कार्याक आमचे सवे आसात. आमच्या वाड्याचे गुरकार नित्यादार माय वाड्याचे गुरकार मानेस्त विन्संट डिसोजा तुमकां सोजा केल्या या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो मनाचो स्वागत हांव मागता. 2 ताळयो आमच्या गुरकारा म्हाका आमी दिवच्यो. हांव उलो दिता रिशा आनी विलोना तुमी फुडें सरचे आनी ह्या वाड्याच्या गुरकाराक फुलांचो चुरो दिवन स्वागत करचो. तशेंच ह्या वाड्याचे प्रतिनिधी रनिटाबाई दोळस वेदीर आसा तुमकांय मोगाचो स्वागत आमी मागता. तशेंच मोगाच्यानो 2 कुटुंबां वेदीर आसात. बनिफास विल्मा विपिन आनी विलोना एक भोवसोबीत कुटुंब वेदीच्या उजव्या कुशीन आसल्यार रिशा बॅप्टिस्ट आनी तशेंच रनिटाबाई आनी रियोन आनी एक सोबीत कुटुंब वेदीच्या दाव्या कुशीन आसा. भोवसोबीत 2 कुटुंबां या दोनूय कुटुंबांत वर्तो संभ्रम वडोल काल दोगांनी मात्र हाय केल्या. आता सगळी दोन्ही कुटुंबां हाय करतात तुम्ही हाय करूंक आसा. तांच्या मोगाच्या वत्तायेक लागून आयच्या दिसा तुम्ही या कार्याक आयल्यात. एक पावटी आमी पुरा मेळून तांकां वेलकम करया गे. यस देव बरें करूं. मोगाच्यानो खंडीत जावन ह्या कार्याचेर देवाचो आशिर्वाद खंडीत जावन गरज आसा. ताच्या पयलें आमी वाड्या घरां फिरगस घरां कुटुंबाची इश्टमंत्रां पयशिल्ल्या कुटुंबाची लक्षिल्ल्या कुटुंबाची बाप्पू मावशे मावळ्यो पुरा आयल्या. हांव तुमकां मोगान एकाच सुत्रान ह्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो मनाचो स्वागत हांव मागता. 2 ताळयो तुमी तुमकांत दिवच्यो. आयकना ताळयो. यस देव बरें करूं. मोगाच्यानो ह्या कार्याचेर खंडीत जावन देवाचो आशिर्वाद गरज आसा. बाळ विलोना तशेंच बाळ रिशा पहिल्या फावटी जेजूक तांणी काळजान सेवला. तांचें मुखलें जिवीत तें नंदन जावंक आसा संतोष बरी जावंक आसा. तांच्या त्या जिविता मुखांतर ह्या कुटुंबाक संतोष फावो जावंक आसा. तर तांचेरी देवाची बेसामां आमी मागूंक आसात. तर हांव उलो दितां वाड्याचो गुरकार मानेस्त विन्संट डिसोजा तुमी मुखार येवचें आनी मोटवी मग्न्या विधी सोडून व्हरची. तशेंच ह्या मग्न्या विधीन कोणाक पुरा पात्र घेवंक आसा वासा पो भावार्थाची प्रार्थना देखून तुमी आतांच वेळ विबाड करनासतना मुखार येवचें आनी ह्या मग्न्या विधीन भाग घेवचें म्हण तुमचे लागीं विनंती करता. गीताद्वारे मगड्या विधी आरंभ करूया. जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सुम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी तुका सुम्या तुजो आधार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. सर्गचरणी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं भोवूंक फोव जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सगल्या बरें जिवन जाला. हालेलुया. आमा बसोवन देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोषाने उल्हास पावूंक मरी. हालेलुया. कित्याक समीकरण जिवन जाला. हालेलुया. माग या हे देवा तुज्या एकल्याच पुत्र आपल्या सुम्याच्या दुखाच्या पुन्हा जीवन वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मागीर आमकां मारी फात तशें जिणे संतोश आमकां लाभ कर म्हण आमचे कडेन मागता हांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारी फात. आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जसो आत्म्या आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जसो आत्म्या आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. राखण बुडया कडेन मागता देवा गेल्या बुडया म्हणजे राखण्या सरकेची ती म्हाका दिला बीन म्हणजे महत्वाचो वाडाय रास सांबाळ त्याकडे हांगा ह्या घरात अंतरल्या आमच्या मार्केटाक वचून मार्केटात उडास करून सत्संग विशय मागया सत्संग विशय होती तांकां येसू म्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पंगान दी समाधान ते विशय घेवन दी आमेन. प्रार्थया सरस्परा बापा ह्या संवसारांतल्या पथकाचो कळप धांवडांक तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलोय. मनीस जाल्लो तुजो पूत जेजू उजवाड असो आनी पयत पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखांतर आमचे मदें आसा म्हणून आमी वळखता. आज तुज्या नांवान एकठांय जाल्ले आमकां तुजो संदेश घेवंक आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायेतावन मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मो आमची काळजां आयती करूंक म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या हाती मेमारी फात आमेन. आता देवाचें उतर करूया. जेजू क्रिस्ताची इश्वार्थ हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे थंय आसून फोळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातरण घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवचे खातीर सवण विणटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मारिफत येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यांत. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावला करीत फोळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फोळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतूच फोळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. देवाचें उतरें पकाले तुका क्रिस्त. आतां वचपाचेर मोठो नियाळ. मोगाच्यान आमी उबे रावले कडेन मोटव्यान वचपाचेर आमी नियाळ करया. आज व्हरतो संतोसो दीस वेलोना आनी रिशा तुमकां जेजू आज तुमच्या काळजांत आयला वय म्हूण हय जेजूचें मांस आनी रगत ती आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत तांणी सवल्या आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाक तांणी व्हरती तयाराय केल्या. एक संत मॅक्सिमिलियन कोल्बे अशें म्हणटा जर तर सरकार असल्या देवदूतांक एक मोसोर आयलो तर केवल एका संगतीक मात्र त्या देवदूतांक मोसोर जाता. आनी ते कसली संगती म्हळ्यार देवदूत म्हणटात आमकां केवल जेजूक पळोवंक मात्र आमी शकता पूण भुमीर आसल्या लोक जेजूचें मांस आनी रगत सेवंक शकतात. पळय आज विलोना आनी रिशा आज तुमकां आनी आमकां सोमेस्तांक ते देवान बाग फावो केला. न्ही केवल ताका पळोवचें उंड्या रुपार पूण ताका सेवचें आनी हे बाग त्या धन्य देवान आमकां फावो केल्या त्या देवाक आमी अर्गां दिवया. आनी तुमचे जेजूक तुमी सेवल्या वरवीं तो तुमचे सांगता तो सदांच आसा. जावंक पुरो तुमच्या कश्टाच्या वेळार शिकपाच्या वेळार वा तुमच्या मुखल्या फुडारांत तो सदांच तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमच्या हर एका मेटांनी तो तुमकां सांगात दिवं म्हूण आमी मागता. तर आतां भावार्थाची प्रार्थना आमी सोम्याते उबारुया. सर्गीच्या बापा आमच्या विलोनाक आनी रिशाक क्रिस्ती बावर्तचे देणे दिले हो बावर्त गुण करूंक तांच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागत तांकां सदां लाभून तांचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमची प्रार्थना आयक. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मागता आमी विलोना आनी रिशाच्या आई बापाय आनी सगळ्या कुटुंबा पासत तांचे मारिफत जेजूची खरी वळख मोगाळ मोग लाभून दी. कुटुंबाचे अलंकार जावन परजोर दी म्हूण मागता. श्रींच्या बापा आज हांगासर जमो जाल्ले आमी रिशा आनी विलोनाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पळय सभेची क्रियाळ संधी जावच्या तुजो आदार मागता. ल्हाना भुरगीं तुका चड मोगाची मागता. विलोना आनी रिशाक तांकां तुजो मोग शिकय. तांचे बराबर पयले कुंगार घेतिल्ल्या सर्व
भुरग्यांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता बापा आमचे प्रार्थना ऐक. सर्गींच्या बापा रिशाच्या आणि विलोनाच्या आवय बापाय संगी आम्ही ताची पदर मदन जावं ताच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमाते संतोष पावता. रिशा आणि विलोनाचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हण नम्रतेन आमी मागता. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाळा बाबा आज कुंभारांत तुवें तुज्या पुताक जिजूक म्हाका दिला. हांवें म्हाकाच हातांत जिजूक समर्पण दिता. ताचो मोग करपाक तूं म्हाका फावो कर. ताची बरी जाणवाय आनी देव बिरांतेन वाडूंक तुजी कृपा म्हाका फावो कर. जिजू म्हज्या मोगाळ मम्मी डॅडीचे बाबा भयणीचे इश्टांचे शिक्षकांचे पद मदनीचे आमच्या सैऱ्यांचे आणि आमच्या पासत वावरतेल्या सर्वांचे तुझे बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू आईच्या दिसा उंड्या रुपी काळजान स्वीकार केल्ल्या आमकां जा तूं जिणेचो उजवाड बऱ्या भलायकेन आमकां वाडे गुणांनी देण्यांनी नेटे म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. सर्गीच्या बापा आम्ही भेटलेली ही प्रार्थना तू मानून घे आणि ह्या प्रार्थना तुझी खुशी वयतर सर्व आमकां फावो कर हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आता आमची सगळी प्रार्थना सुम्या थंय उबारून सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमी आतां संगाता मेळून एक अर्गां गीत गावया. अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका आता आनी सस्ना. तुवें म्हाका रस्तोय तुजो मोगरच्या. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या. तुवें म्हाका विसलोय ससन सुका पावच्या. तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका आता आनी सस्ना. सर्व स्पोर तुमचे सवय आसो. सपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मुगोचनो आमचे सगळे आसात ह्याच कुटुंबाक भोव लागशिल्ले ह्या जाग बाप रदम तरिस्ते मेळाचे बाप विवेक खुलासो जमलेल्या समेस्ताच्या नावी प्रत्येक जण सजा केल्या कुटुंबातर्फे तुमकां मोगाचो स्वागत आमी मागता. भुरग्यांक तावन फुलांचो तुरो तुमी स्वीकार करचो. ह्या कार्याचेर आमी देवाची आशीर्वाद मागली. आता प्रत्येक जावन विलोना तशेंच रिशा ह्या पहिल्या कुंभारा संदर्भे आमच्या समेस्तांची बेसावां तांकां गरज जाता. पयल्यान हांव उलो दिता. विलोना तुवें उबें रावचें. पयलो अवकाश करून दिता. जल्म जातार आवय बापूय बनिपास आनी विल्मा तुमी मुखार सरचे आनी तुमच्या अंजाळ बाळाक बेसावांनी नटोवच्या. तशेंच विलोनाची माय आमचे सगळे आसा एग्नेस डिसोजा माय तुमी मुखार येवचे आनी तुमच्या नातेक तुमच्या बेसावांनी. तशेंच विलोनाचे पदर आनी
ವಿಲೋನಕ್ಕೂ ಬೆಸಾವಣೆ ನಟವಂಶ आता रिशा थोड्या मुखार येवचे पहिल्यान रिशाची जल्म जाताना वडिलां आसात मनस्त बॅप्टिस्ट आणि रेनिटाबाई दया करून तुम्ही मुखार सरचे तुमच्या बाळाक देवाच्या बेसावाने नेटवूंशाक तुमच्या लागीं उलोव दिता तशेंच माय ॲग्नेस डिसोजा तुम्ही मुखार सरचे असा आभासात फ्रान्सिस आणि क्रिस्टियन माय तुम्ही दया करणा तुमका एक अवकाश करून देता तुमच्या नातीक बेसावाने नटवून मुखाच्यानो खंडीत जानो आम्हा समेस्तांक ह्या बाळांक बेसावून दिवंक मोहन आसा विश करूंक मोहन आसा तुमकां हांव कार्याच्या अखेरेक अवकाश करून दिता आतां उलो दिता आमच्या मध्ये याजाक बाप आसात बाप विवेक कुलासो तुम्ही मुखार सरचे आणि आम्हा समेस्तांच्या नावे या दोगांय बाळांक जराल बेसावून दिवच्याक तुमच्या लागी विनंती करता गदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या फुडाराचेर सदांच आशीर्वाद घालूं आमेन बाप विवेक कुलासो आम्हा समेस्तांच्या नावे या बाळांक बेसावाने नेटयल्याक मुखासोनो वरतो संतोसो वरती दादोसकय आयच्या दिसा विलोना तशेंच रिशाक जाल्या आणि खंडीत जावन ओ संतोस आपल्या कुटुंबा सोवे वड्या सोवे पिरगसगारा सोवे आणि आम्हा समेस्तांच्या सोवे ती वांटून घेवंक कशें येतात पहिले हांव उलो दिता विलोना तुवें उबें रावचें एका हातान तुज्या डॅडा हात एका हातान तुज्या मम्मीचो हात धरूंक आसा तुवें तशेंच रिशा एका हातान तुज्या डॅडा हात एका हातान तुज्या मम्मीचो हात मध्य राव मध्य येस आता तुम्ही काल करून म्हणणार तुमच्या डॅडा मम्मीक तुम्ही हांगा आपण हाडूंक आसा आज तुमचो दीस जेजू तुमच्या काळजांत आयला तुमकां संतोष जाला तुमच्या डॅडा मम्मीक तुम्ही मुखार आपण हांगा केक कटिंग आसा केक कडेन येवन रावच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता पहिल्यान विलोना येस रिशा तुवें मुखार सरचें तशेंच आतां बेसावांक आयिल्ली माय आमचे सगळे आसा ॲग्नेस डिसोजा तुम्ही मुखार येवचे विलोनाची माय मेरी सल्डाना रिशाची माय फ्रान्सिस तशेंच माय क्रिस्तीन तुम्ही मुखार येवचे या तुमच्या नात्रांच्या संतोषान तुम्ही भागीदार जावंक आसा सो तयार केल्या उलो दिता विलोना तशेंच रिशा थंयसर एक सुरी आसा ती तुमच्या रायट हँडान कान घेवंक आसा दोगांयनी येस रायट हँडान कान घेवंक आसा जमलेल्या समेस्तांनी तांकां सांगात दिवंक आसा तुम्ही आता ती केक कट करूंक आसा तुमच्या संतोषाचो दीस ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 here we go मुखाच्यानो ताळयो आमी पेटयांक उल्हास अभिनंदन आमी या कुटुंबाक प्रत्येक जाण विलोना तशेंच रिशा हांकां आमी अभिनंदन ह्या वक्ताक पाठवया
हांगासर आनी एक संभ्रम आसा कोणाक गोत्ता गे काल संभ्रम म्हण बड्डे कोणाचो बोनाटचो बड्डे खंडीत जावन एप्रिलाच्या परवा 26 तारखेर 24 मनेस्त बनिफास तांचो जल्मा दिवस ते आचरण करना आसात आनी आयच्या दिसा तांकां एक सरप्राईज केक हांगासर तयार केल्या आयच्या दिसा हांगासर दोडो संभ्रम बडोल येताना म्हाका सांगले विपिनान आनी एक केक आसा म्हण खंयचे विचारतना दाडासो बड्डे म्हणालो कोणाक सांगिनाका म्हणालो आतां सांगीत नाही यस खंडीत जावन परवाच्या एप्रिलाच्या 26 तारखेर ते तांचो जल्म दिवस आचरण करना आसात मनेस्त बनिफास तुमकां ह्या वक्ता आमी अभिनंदन पठयता जल्म दिवसाचे शुभाशय तुमकां हांव पठयता मनेस्त बनिफास तुम्ही मुखार सरचे तुमच्या कुटुंबदारांक तुम्ही सांगाता घेवचे आणि ही अपूर्बायाचे केक तुमच्याच कुटुंबाचे आणि तुमच्या खातीर तयार केली ती जावन आसा तुमच्या जल्मा दिसाच्या ह्या वक्ता ती कातरना तो संतोष एकामेकांत अदल बदल करीचे म्हण तुमचे लागी मागता ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 हियर वी गो Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. तुझ्या सोलमाचो तीस घोडे खोशेचो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडाच्याचो तुमच्या ह्या जल्मा दिसाच्या संदर्भात तुमकां हांव सोमेस्ता हॅपी बर्थडे म्हणटा तुमच्या ह्या मुखल्या जिवितांत देव तुमकां लांब आऊक बरी भलायकी दिवन दी म्हण हांव सोमेस्तांच्या मागणे जावन आसा दयेकरून तुमी वेदीर आसून तुमची बसका स्वीकार करीचे म्हण तुमच्या लागी विनंती करता वर्सान हांव सोमेस्तांक पावचे खातीर केक आनी भयण संगत तयार आसात न्यू प्रिन्स कॅटरर्स शिरताडे ओवर टू प्रिन्स कॅटरर्स शिरताडे मोगशनो कोंकणी संस्कृती एक रिवाज आसा बरें म्हापशें खंय जावन आयच्या दिसा विलोना तशेंच रिशा जिजूक पयले फावटी आपल्या काळजान घेता आसतना आमा सुमेस्तांक तांकां बरें मागोवंक तांकां शुभाशय पाठोवंक मोहन आसा खंय जावन आमा सुमेस्तांच्या नांवी एका व्यक्तीक ह्या कुटुंबाच्या नेविसला आनी तांची मोठव्यान वळख करून दिवंक हांव आशेतां ते जावन आसात याजाक बापू रिदम तरिस्त मेळाचे बॉम्बेंत चेंबर ह्या फिरगजेंत सहाय्यक विकार जावन ते वावर दिवन आसात आनी तांचे लागीं हांवें वळख विचारल्याक इतलें सांगल्यार मात्र पुरो आनी कांय सांगचें नाका म्हण सांगलां ते कोणी न्ही मनादीक बापू विवेक कुलासो बापानो हो अवकाश तुमकां करून दिता आमा सुमेश नांवी विलोना तशेंच रिशाक बरें मागच्याक आनी ह्या कुटुंबाची एक मोठवी वळख एक मोठवी नदर आमचे मुखार घालच्याक पयल्यान पयलें सर्वांच्या नांवान म्हाका एक अवकाश करून दिला भलायकी मागोवंक देखून तुमकां ह्या कुटुंबदारांक पयल्यान पयलें हांव धन्यवाद पाठयतां तशेंच
आज हे भलायकी मागोवंक म्हाका भोव खुशी लागता कित्याक म्हळ्यार कालच्या दिसा हांवें रिशाक आनी विलोना तांचे प्रॅक्टीस कांय नासलो आनी बारीक उर्बेन तांणी बरें प्रॅक्टीस केलां काल आनी व्हरतो सांतोस तांकां आज पवित्र कुंगार जेजूचें मांस आनी रगत सेवंक तांकां आज व्हरतो सांतोसां ती आसात घरची वळख तुमकां सांगिचें म्हूण गरज ना कित्याक म्हळ्यार हे कुटुंब भोव मोगाचें आमी मोगान बाबला दट्टू आनी रेनिटा वनी म्हूण आपयता मागीर बोना दट्टू आनी वेल्मा वनी म्हूण आपयता देखून आमकां सर्वांक कळीत आसलें कुटुंब आनी देखून त्यांच्या मोगा वयर आमी हांगासर आयल्या तांकां बरें मागोवंक हांगासर आयल्या प्रत्येक जावन आमच्या रिशाक आनी विलोनाक बरें मागच्या खातीर हांगासर आयल्या आसता म्हाका एक गडीत उडास येता आफ्रिकाच्या अमेझॉन म्हणल्यार एका त्या रानांत मस्तो आदिवासी जन आसात आनी त्या आदिवासी लोकांनी थंय कोणी तरी मेलें तर वा सरलीं तर थंय आमच्या बरी मातयेंत वा कसल्या तांकां उलपयनात तांची कूड बागार तांचो राय जावं दी वा तांचो लिडर जावं दी तांकां ते काल करतात तांच्या मरणाचो दीस ते संभ्रमतात ते आचरण करतात आनी तितले मात्र न्हय त्या दिसा ती संगाता मेळटात आनी तांचे मांस आनी रगत ती वांटतात आनी खातात आनी अशें तांचे हे कित्याक ती अशें करतात की म्हळ्यार ती चिंतात कितें म्हळ्यार जर तर हांवें ह्या व्यक्तीचे म्हज्या लिडराचें मांस केलें तर वा म्हज्या ग्रुपा मदल्याचे एकल्याचे कोणाचे म्हणी मांस आनी रगत हांव पियेलें तर म्हाका ताचे थंय असले गूण म्हाका मेळटा ताचे थंय असले म्हाका बोड मेळटा आनी तितले मात न्हय ताचे थंय असले बरे गूण कितें आसा ते सकट मुजेच जावन हांव आपणयतां आनी तो मेल्लो मनीस तो मरण ना तो शाश्वत म्हज्या जिविता वरवीं तो जियेतलो म्हणलें ते बरवसो आनी खात्री त्या आदिवासी लोकांक अमेझॉनाच्या रानांत असल्या त्या आदिवासी लोकांक आसली पळय मोगाचें आज हेंच घडीत आमी आचरण करता आज जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवलेल्या तर रिशा आनी विलोना तुमी आज जेजूचें मांस आनी रगत सेवलां वय मू बेजार जाता की संतोष जाता खुशी जाता न्ही व्हेरी गुड तर जेजू बरी तुमी जावंक आसात केदाळ आमी जेजूचें मांस खाता जेजूचें रगत पियेता कोणा बरी जावंक आसा जेजू बरी वय मू जेजू बरो व्यक्ती की पाड व्यक्ती बरो न्ही की तरी त्या बऱ्या जेजूची देख तुमच्या जिवितांत तुमी हाडूंक आसा एक दीस फ्रांसीस आसिसी अशें चलून येतना एक नास्तीक ताका मुखार मेळटा आनी म्हणलो हांव जेजू उंड्या रुपार आसा म्हणून हांव पातयेना केन्नाच हांव पातयेना म्हणलो ताका फ्रांसीस आसिसी म्हणलो तूं पातयेनातल्यार वन्ना हांवें कालें करूंक जाता मागीर तो नास्तीक अशें म्हणलो जर तर त्या साक्रामेंताच आसल्या जेजूक मुखार एक गाडाव देबी घालता तर खंडीत हांव जेजू उंड्या रुपार हजार आसा म्हणून हांव पातयेता म्हणलो जर तर कोण जर तर कोणी नात गी म्हणून जर तर पुरा फंक्शनान बिजी आहात वन्ना जर तर गाडाव व्हेरी गुड गाडाव शर्मा आयकले बरें जाता गी म्हणून लोकांक न्ही पुरा न्हिदे नात इल्लें हय जर तरी गाडाव साक्रामेंत आसल्या जेजू मुखार वा उंड्या रुपार दिमी घालता तर हांव खंडीत पातयेता म्हणलो देखून तो व्यक्ती कालें करता एक दीस ती परीक्षा आतां फ्रांसीस आसिसीन साक्रामेंत हाडूंक आसा आनी तो कालें करता नास्तीक तसोच गाडाव हाडटा तर हाडच्या पयलें 3 दीस ताका कावंक घालना बातेन आनी कांय घालनासतना तो आन्न येता आनी आनेका सायडीन सान फ्रांसीस आसिसी एक साक्रामेंत कांय उबे रावला तर इशीन अनेक लोक कुशीन बातेन आनी ताका ताळणें कांय रेडी आसा आतां 3 दीस खायनातलो गाडाव खंय वता पयलें बातेना कडेन येता न्ही गी
पूण त्या नास्तिकाच्या सरप्रायज कितें जालें म्हळ्यार ते गाडाव पयलें साक्रामेंतांतल्या जेजूक पयलें दिमी घालता मागीर तिशी नासले बातेनांनी ताळणें पिवंक येता पळय आमी मनशां तडेपती जेजूच्या उंड्या रुपार पळोवन आमी जेजू आसा की ना गी म्हूण दुबावता पूण जर तर आमची पातयेनी तीर आसा तर वय वचू जेजू हांवें थंय वचप म्हूण आमी कान गेले तर खंडीत ते गाडाव मात्र न्ही आमच्यो दिंबी धरणेक लागोंक आसात वय विलोना आनी रिशा तुमकां सांगचें इतलेंच हर एक पुटी तुमी जेजूक सेवतना जेजूचे मांस आनी रगत सेवतना तातूंत जेजू आसा म्हणलें तुमी तुमच्या मोतीन दवरात आनी केदाळ तुमी सेवतात तुमी कोणा बरी जातात जेजू बरी जातात जेजू पप्पा मम्मीचे उतर आयकतालो गी वय व्हेरी गुड तशें तुमी तुज्या पप्पा मम्मीचे उतर आयकूंक आसा कशें तुमचे पप्पा मम्मी इगर्जेंत कशें हेल्प करतात मम्मी दोगांय कोयरांत आसात आज मम्मीचे ताळे आयकोन आनी कित्याक म्हळ्यार तुमच्या कुशीन बसुल्लीं नंतर सदांय आयतारच्या मिसांत तांचे ताळे आमकां आयकोंक मेळटात तशेंच तुमचे डाडा आमचो बिपिन आनी रियोन आलतार भुरगे जावन हर एक आमच्या इगर्जेच्या गरजाक ते पावतात तशेंच तुमी मुखार इगर्जेंत आलतार भुरगीं जावन गी वा हेर कार्यांत तुमी वांटो घेवन बऱ्या रितीन तुमी तुमचो फुडार जेजू सांगात तुमी मेटां काडून तुमी तुमचो मुखल्या फुडारांत जेजूच्या सावळेंत जियोंक जाय जाली ती बेसवां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां देव बरें करूं ह्या अवकाशाक देव बरें करूं बाब विवेक लोबो आमो सुमेशच्या नावी ह्या कुटुंबाक प्रत्येक जण विलोना तशेंच रिशा त्या बाळांक बरें मागलां जिणी आतां कितें गरज आसा कितें आमी करीचे कशें आमी हें जिवीत आमच्या वडिलां सांगाता मुखार सारीचे जोगती उतरां कान घेवन बरें मागिल्ल्याक तुमकां काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा ग्लासांत आसा की खाली जाला आसा खंडीत जावन तो ग्लास आमी ह्या दोगांय बाळां तेवशी उबारया जे कितें ती तांच्या जिवितांत आशेतात ह्या वखदां ते तांकां देव फावो करूं दी तांच्या मुखांत तांच्या कुटुंबाक तांच्या शेजाऱ्याक तांच्या वाड्याक तांच्या बिरगजेक सर्व बरें जावं दी बरें शिकाप बरो फुडार देव तांकां फावो करूं दी म्हणून अशें न्हू कितें म्हणूंक आसा आमी चेर्स यस ऑन द काउंट ऑफ 3 2 1 चेर्स मग अशें न्हू पयल्या कुंभकाराच्या संदर्भी भरलेल्या काळजान दोगांय अंचाळ भुरगीं तयार आसात उपकार बावडूंक आमो सोमेस्ताचो खंडीत जावन त्या दादोसकायेंत ती भरल्यांत भरलेल्या काळजान ती भरल्यांत कोणे सक्कड ताका तांकां ह्या वखदां हेल्प केला प्रत्येक जावन धन्य देव जेजू खरोच तांच्या काळजांत आयला गोरतो संतोस ह्या संतोसांत आमो सोमेस्ता खातीर आमकां सोमेस्तांनी उलोवंक ती आशेन अत्रेकान आसात पयल्यान हांव अवकाश करून दिता विलोना तुवें मुखार येवचें आनी तुज्या काळजांत कितें भोगनां आसात ती आमो सोमेस्तांक वांटून घेवच्या तुज्या लागीं विनंती करता मुखाडा जेजू आज पयले फावटी म्हज्या काळजांत सविल्ल्या म्हाका व्हडतो संतोश भोगता ल्हान भुरग्यांक पोटलो धर तांचो विशेष मोग कर तांकां आशिर्वाद दिल्ल्या जेजू म्हाकाय तुज्या आशिर्वादांनी भर हांवें सदांच तुजे बरी वडिलांक विधेय जावं देव बापाच्या कृपे बरो जणवय आनी वाडोवंक म्हाका तुजो आदार दी जेजू आज म्हाका उंड्या आनी वायना रुपार पयले फावटी तुजी कूड आनी रगत दिल्ल्या फादर नायल मस्कनेनास तशेंच सर राजा बापांचो उपकार आठयता म्हाका दोतोर शिकयल्ल्या सिस्टरीस हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा म्हाका जल्म दिल्ल्या डॅडी मम्मीक तशेंच आत्मीक रितीन आदार जाल्ल्या म्हज्या पोदर मदनीचो तशेंच म्हजे संगी आसन केळून सांगत दिवचो म्हजो धाकटुसो हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा तशेंच म्हज्या कुटुंबान देवाधीन जाल्ल्या म्हज्या दोनी आबांक आनी म्हज्या बापूक हांव ससनाचो विशय मागता म्हाका भलायकी मागल्ल्या फादर विवेक कुलासो तशेंच की म्हाका भलायकी मागिल्ल्या फादर विवेक कुलासो हांकां हांव
काल जाता दे बरें करूं म्हणटा म्हाका कीबोर्ड वाजोवन कुमक केल्ल्या ॲडलीन बायेक हांव दे बरें करूं म्हणटा तशेंच म्हज्या तशेंच आयच्या कार्याक अरेंजमेंट केल्ल्या नवीन बापूक आमकां आज रुचीक जेवण तयार केल्ल्या प्रिन्स कॅटरर्स आनी आमचे सोबीत फोटो काडिल्ल्या फ्लॅश स्टुडिओ तशेंच आयचे कार्य निर्वहण केल्ल्या विन्स्टन दत्तूक हांव दे बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर हजर जाल्ल्या सैर्य धैर्यान तशेंच म्हज्या संतोशान वांटयली जाल्ल्या हांव एका सुत्रान दे बरें करूं म्हणटा थँक्यू वन एंड ऑल Pagachana thaliyo hami betia o subit utrani vilona ama sumestang उद्देशसून बहु सुपीत उतराने आपली बघना त्याने उसरल्यात कोणे भरून दिले मम्मीने हेल्प केल्याने कंडी जाऊन हो सुपीत उतराने त्याने बरेला एक बरो यामसी जावी तुका कितें जाऊ दी आमचे ही आशा जावन आसा तू मुखार वेता आसतना तुझे जिवीत आनी की बहु सुपीत जाऊ दी म्हण मुकलो अवकाश करून दिता रिशा तुवें मुखार येवचें तुझ्या काळजांत ह्या वखदां कितें बघून आसा कितें संतोष आसा तो संतोष आम्हा समेस्ता मध्ये तुवें वांटून दिवच्याक तुका अवकाश करून दिता समेस्ता आज म्हज्या तिने संतोषाचो संभ्रमाचो दीस एवकरिस्ताच्या जिजू पयल्या फावटी सेविल्ल्या म्हाका वाटतो संतोष भोगता हांव जाणा की जिजू जीण भोव म्हजे शर्शी आसा हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या दाडा मम्मी आनी दाटू तांचो म्हाका मोग दिल्ल्या गस्ती तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा शिकोवन दिल्ल्या सिस्टर विना आनी फादर नायल मस्कारिनस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा परगोवांत आशिया पदो मदनिसो ऑलिन बाप्पो इनसेंट हांचो देव बरें करूं म्हणटा पयशिल्ल्या आनी लागशिल्ल्या तावन आयिल्ल्या सैऱ्यांचो कुटुंबदारांचो वाड्याघरांचो इल्ली बंधू नन्नो आशीर्वादी सिद्ध्यो ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ स्थळी आमी बेट्या हे पक्का एमसी खाली सांगा कोंकणी जाल्या मागीर कन्नडाय उलयला खंडीत जावन आमी समेस्तांचे मना तुमी जिखल्यांत तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमचे लागीं एक क्वेश्चन विचारूं का म्हाका तुमचो फेवरेट पर्सन कोण फिल्म एक्टर कोणी आसात की मुवीसांनी पळयता ती कोणी एक तुमकां एक हिरो कोणी म्हणी आसा की लायक कोणी रोल मॉडेल मे बी क्रिकेट काले कोणी आसात की कोणी ना खंडी जावन आईच्या दिसा तुमकां एकलो हिरो मेळ्ळा कोण तो जेजू पळय मो आईच्या दिसा एक हिरो मेळ्ळा तुमी ओट जावन काले जावंक अशें येतात नर्स जावन खंडी जावन नर्सिंग करूंक अशें येता आमचे विलोना बाय तशेंच ताणें ओट जावन सांगता म्हणा ताचे मस्त ऑप्शन्स आसा ते टिचर डॉक्टर इंजिनियर ताणें आनी की डिसायड करूना ओट जावन ताणें सांगता म्हणा खंडीत जावन तुमकां दोगांयकी आमी बरें मागता तुमचे मुखलें जिवीत जें कितें तुमी आशेतात तें देव तुमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागता तर आतां मोगाचें संभ्रमाचे कार्याची सभा धरती करच्याक घरच्या कारभाऱ्यांनी थंड पिवण तशेंच स्नॅक्साची वेवस्था केल्या आवलो दिता न्यू प्रिन्स कॅटरर्स हे समेस्तांक आमी समेस्तांक पावची वेवस्था करच्याक ओवर टू न्यू प्रिन्स कॅटरर्स चढ़ जाए तो
मोगाच्यानो थळी आम्ही भेटया आता तो प्लेट असल्यार बोबो घाली आम्ही ते विशील मर्याद बोबो घाली आता खंडीत जावन भाऊ बऱ्या ताळ्यान हे गीत ताणें गायला काय आवाज आयकोना म्हाका बोबो घाल्ले आयकोना ताळयो भेटयल्ले आयकोना यस देव बरें करूं मुखार आता विलोनान सिंग केला रिशा म्हणटा हांव सिंग करता तुवें मात्र सिंग करचें न्ही म्हणून आता रिशा तुवें मुखार येवचें तुवें एक गीत रेडी केलाय तें गीत आमा सुमेस्तांक आयकोवचें बऱ्या रितीने गायला पप्पा मम्मीच्या पदर मदरीचे नाव खान तांणी गायला खंडीत जावन हो वर्त्या रितीन वर्त्या थाळ्यान ताणें गायला तुमकां आमी देव बरें कर म्हणटा तशेंच अभिनंदन आमी पाठयता मोगाच्यानो दोन धाकटुले गेम हांवें तयार केल्यात खेळयांक एक 5 मिनटां दोन धाकटुले गेम कितें म्हणटात करया गे पयलो गेम ल्हानशा भुरग्यांक हांगासर आसले ल्हानशा भुरग्यांनी एक गडी भर मुखार येवचें भुरगीं कोण सर मस्त आसात हांगा भुरगीं मस्त जाण आसात मुखार येवचें फास्ट फास्ट तुमच्या खातीर एक ल्हानसो गेम हांवें रेडी केला इंटरेस्टिंग आसा पिछने हांगा लायन कर मध्य राव
कोणी येऊ कसं बी त्यांच्या हातात एक एक टिश्यू हांवें दिल्यात त्यांच्या हातात एक एक टिश्यू पेपर हांवें दिल्यात पाठ कर नाकात काने करूंक म्हणून सांगता येस तू एकान घे आता गेम कितें गे म्हळ्यार तुमच्या हातात एक एक टिश्यू पेपर आसात तुमकां हांव काउंट डावन दिता तुमी हांगाच्यान वचून त्या टिश्यू पेपरार एक लिपस्टिकाचें प्रिंट हाडूंक आसा हांगा जर मस्त जाणां लिपस्टिक घालून आसात थंय वचून एक लिपस्टिकाचें प्रिंट हाडूंक आसा कोणाचें सोबीत आसा पळय तांकां प्रायज जायत गी रेडी गी समजलो न्ही गेम रावा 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 फाटया सांगता आतां तो पळोवन दवरा खंय येचें म्हण इशिन्या सांगता ओके टिश्यू पेपरार लिपस्टिकाचें प्रिंट सोबीत कोणाचें येता तांकां प्रायज ओके ओके 3, 2, 1 गो एक पाटी आता कान घ्या की दाखया की आमकां बोरांगे फोटोग्राफर फोटो काडटा यस कोणाची सोबीत पळय कशें दाखय यस राव ಭಾರಿ ಟಫ್ ಆಸ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಸೇಮ್ ಆಸಾತ್ ಹಂಗ ಸರಿ ಏಕಮೆ ಪಳೆಯಲೆ ಅಂತೂ ಇಲ್ಲ सुबीता ಇಲ್ಲ हंगा एक असा आणि हंगा एक असा 4 जण रावा उरले तुम्ही आउट जातात आणि कोणाक सांगले आता 4 जण 1 2 एल स्प्रेड झाला 1 3 यस तेका जण यस तेका जण रावा उरले तुम्ही आउट जातात यस हे इल्ले स्प्रेड झाला ओके आणि 2 जण हे इल्ले स्प्रेड झाला यस हे लाईट असा बट प्रिंट सुद्धा येत आहे ना इंक इल्ली खाली झाले की म्हणून यस हे करेक्ट असा प्रिंट करेक्ट आयला सो प्राइज बेता तुझे नाव डिओनाक प्राइज बेता यस दोघांकी दिव्या म्हणून आसात तुमचे नाव हंगे तुमचे नाव लान्या अका हे बहुमान पावस येता यस तुम्ही असो बसका स्वीकार करचे मग ना आता आम्ही 2 खेळ खेळले अच्छे विजय जाल्यांक आता आम्ही बहुमान दितले पयल्यान भुरग्यांचो गेम आसलो तातूंत प्राइज मेळ्ळा डिओन खंय सर आसा यस तुवें मुखार येवचें तशेंच लान्या तशेंच नोटाचो गेम केलो तातूंत लकी पर्सन आसा सुरेश देव बरें करो मुगो आमी एक गडी भर
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सगळीच्या बाप्पा आम्ही तुका अर्घ दिता ऐसो हो बगी दिस आमकां फोव केल्ल्या खातीर प्रत्येक जावन तुजी ती आंजाळ भुरगीं रिशा तशेंच विलोना आयच्या दिसा तूं तांच्या काळजांत आयलाय तांच सोदून जालाय. तुका ह्या वखदां प्रत्येक जावन आमी अर्घ दिता. घाल तुजें बेसांव अमो समेस्तांचेर प्रत्येक जावन आमी सेवंक पेच्या त्या जिवनाचेर हे जवान सेविल्ले वरवीं आमो समेस्तांत मदलो बांद एकवट तूं सडय. तशेंच हे जवान आमच्या कुडीक तशें मतीक भलायकी दिवचें तसलें जावन दी. हे जवान तयार केल्ल्यांचेरय तुजे आशिर्वाद घाल म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या बापा सिरगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राजांक येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमन मरिये कृपेन भरलेले शमी तुझी सांगाता स्त्री आम्ही तर तू सुदेव आणि सदैवी फळ चिकुशीचे जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. एक बरं आम्ही बसया मगच्यानं जेवणाची व्यवस्था या पर्यंतले तुम्ही बसल्यात त्याच्या पटल्यान थंयसर एक मसाच्या जेवणाचे न्यू प्रिंट्स कॅटरर्सांचे तण तयार केले. रुचीक मसाच्या जेवणाचे काउंटर थंयसर आसा. तशेंच या घरच्या बगल्याक थंयसर कोणाक रांदवेचे जेवण जेवंक मन आसा थंयसर रांदवेच्या जेवणाचे काउंटरी ಆಸಾ ಕೆಲ ಬಂಧುಗಳೇ, ಇದೀಗ ಊಟದ ಸಮಯ. ಯಾರೆಲ್ಲ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುತ್ತೀರೋ ಅವರಿಗಾಗಿ ನೀವು ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳುವ ಆ ಸ್ಥಳದ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ನ್ಯೂ ಪ್ರಿನ್ಸ್ ಇವರಿಂದ ತಯಾರು ಮಾಡಿದ ಕೌಂಟರ್ ತಯಾರಿದೆ. ಹಾಗೂ ಯಾರೆಲ್ಲ ಶುದ್ಧ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಬಯಸುತ್ತಿದ್ದಾರೋ ಅವರಿಗಾಗಿ ಈ ಮನೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಶುದ್ಧ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್ ಹೋಟೆಲ್ ಜಯಶ್ರೀ ಇವರಿಂದ ತಯಾರು ಮಾಡಿದ ಶುದ್ಧಾಹಾರಿ ಸಸ್ಯವನ್ನು ತಯಾರಿಡಲಾಗಿದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ನೀವು ಈ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳುತ್ತೇನೆ. मुगचनो त्याच्या पहिले समेस्तांक जेवणाक उदक दिवंक उलो दिता वाड्याचो गुरकार तुम्ही मुखार सरचे आणि या कुटुंबातर्फेन समेस्तांक जेवणाक उदक दिवच्या. रिशा आणि विलोनाच्या पहिल्या कुंभाच्या संदर्भात या कार्याक जाल्या समेस वाड्या घरांक सेरे जाल्या कुटुंबाच्याक समेस्तांक जेवण आपण येता सर्वरिಗೂ ಊಟಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನ ನೀಡ್ತೇನೆ. समेस्तांक जेवणाक उदक पावले म्हणजे देव बरें करूं वाड्याच्या गुरकाराक. मुगचनो जे कोणायकी आता विलोना तशेंच रिशाक बेसावांनी नेटोवंक मन आसा, विश करूंक मन आसा, ह्यो अवकाश तुमकां करून दिता. तुमी पयलें जेवण स्वीकार करयात, मागीर विश करयात, वा पयलें येवन विश करयात, मागीर जेवण स्वीकार करयात. परत तुमच्या गमनाक जे कोणाक मासाचें जेवण स्वीकार करूंक आसा तुमच्या फाटल्यान थंयसर न्यू प्रिंट्स कॅटरर्सांचे तावन तयार केल्ले.
Oh, how could it be that my God would welcome me into this mystery? Say, take this bread, take this wine, now the simple made divine for any to receive. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to your invitation. We remember you. See his body, his blood, know that he has overcome every trial we will face. And none too lost to be saved, none too broken or ashamed, all are welcome in this place. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to your invitation. We remember you. Dying, you destroyed our death. Rising, you restored our life. Lord Jesus, come in glory. Lord Jesus, come in glory. Dying, you destroyed our death. Rising, you restored our life. Lord Jesus, come in glory. Lord Jesus, come in glory. Lord Jesus, come in glory. Jesus, come. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to your invitation. We respond to your invitation. We remember you.
I look at you and I see million stars. I am so glad you came and stole my heart. Oh, for the better or for good, oh, for the better or for you. Ooh. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful. La la life, la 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 life. What a beautiful la la life. La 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 la
beautiful life, yeah, yeah. All for the better, all for good, all for the better, all for you, all for the better, all for you, you. Come on, there we go. One, two, three, go! Give me